आज म्हज्या पायक ह्या संवसारांतलो जेजू नापोवन वयल्या 4 वर्स भोगताय आनी मुगेल्या पायगेल्या उगडासा हांव हीं थोडीशीं उतरां तुमकां सांगूंक सोदिता, जें मुगे पायन कित कितें आमकां सांगलो तें आनी आमच्या पायन आमचे पासत कित केलें तें. आमी 4 जाण भुरगीं, 2 भाव 1 भयण. जेन्ना आमी सारकी गोरीब आहलीं, सारकी गोरीब म्हणल्यार सारकी गोरीब, आमगे पाय कडेन न्ही जायनासलें, बट पाय मॅनेज करतालो आमगेलो. आमकां उपाश केन्ना पडपा दिलें आमच्या पायन. कामां वयतालो पाय आमगेलो इटालाबान, सायन्स लॅब तें एसिस्टंट म्हूण आहलो म्हजो पाय. जेन्ना आमी ल्हान आहलीं आसतलीं आमी, मुगे व्हड भाव आहलोलो 9 वर्सांचो, हांव आहलोलें 7 वर्सांचें, धाकटो भाव आहलोलो 5 वर्सांचो आनी मुगे धाकटी भयण आहलोली 2 वर्सांची. जेन्ना मुगे मांय कोयट केल्ली त्या दणान आमगे घरान दिव लायन दिव पेटोवन आमी शिकतालीं दिव्यांचेर, आमकां लायट आसना त्या टायमाचेर. जेन्ना मांय भायर गेली, मांय भायर सोन मांयन आमी घरा लायट घायली. पाय काम करतालो, पाय वयतालो सायकल घेवन मडगांवां, सगलें बाजार पाय करतालो ए टू झी. सायकलीचेर बसून तो मडगांव सोन कुट्टूर येतालो. मुगे पाय सकाळींचो 8 भायर सोदतालो तो, मुगे पाय राती कडेन 7 साडे 7 घरा पावतालो. आमी सुरयशी जेयनासलीं घरान, आमकां बोलोम पाय पगार पड म्हणटकीर बोलोम तांदूळ घेवन सायकलीन ते भितर घालून घेवन येतालो देवतेचेर ब्रेक मान मान. म्हज्या पायन जायते कोश्ट केले 4 जाण भुरग्यां लागून. आमगेल्या पायन आमकां केन्ना कोणागले चोरूं हें केन्ना शिकयलो ना. पाय आमकां तापयतालो कोणागले चोल बी जाल्यार कोणें कंप्लेन बी केली जाल्यार तूं मारतलो म्हूण. आमगे लोक भुरगीं चोवन वतालीं, आमकांय पडटालो मार आमगे चोवन वयलो म्हूण, तुमकां कोण कित कोन्न हाडून दिता तुमकां खबर आहा काय म्हूण. फेल जालें जाल्यार म्हणटालो की तुमकां आपूण इस्कुला धाडपा ना, तुमकां कोणागल्या गोरवां हाडल्यान दवरतलो म्हूण आपूण. आमी मामागे आसतालीं, आमकां जायते हार्ड टायम पडले मामागे घरान, फोट मारपा ना, जायते हार्ड टायम. एक पान देखून पडपा दिनासली मुखार, बसून तें पान काडपा लायतालीं आमकां. व्हडले भावा गोरवां हाडल्यान धाडटालीं आनी धाकट्या भावान तर कितें केलें जाल्यार तें दोड्यां आमगेलो मामी पाय आहा तो दोड्यां कोडी मारतालो. धाकटी मोटी ते घेवन हेडटालीं. आमगे पाय आमकां लागो तितलें हाडून दितालो मामागेर, ए टू झी आमचो पाय आमकां हाडून दितालो. साकरे कोंतान म्हणनाका, बिस्किटी कोंतान म्हणनाका, सगलें ए टू झी. आनी आमकां न्ही कंप्लेन करूंक मेळनासलें आमच्या पायक. जेन्ना आमकां मारतालीं तें आमकां सांगूंक मेळनासलें आमकां मारताय म्हूण. पयलीं सांगतालीं तूं येयली म्हणटरी तुज्या पायक तो सांगिलें मारताय मारताय म्हूण, तूं गेले म्हणटरी मारतली म्हूण. आमकां भिवयतालीं त्या टायमाचेर. हांव एके फावट कितें करतालें, हांव मामागेर वचनासलें, हांव भावा बारबर काडटालें आनी घरा येतालें. ती मागीर विचारताली हांव येयलें काय म्हूण घरा कडेन हांव ना म्हूण. पाय तांकां सांगतालो वय तें घराको आहा म्हूण, हांव वचना म्हणटालें. कित्याक जायते त्रास चोयले, मूण नीव घालतालीं चोय बोयलांनी, तेंच्या हाडल्यान तांकां एशें कोन्न मात्ताय ते एशें कोन्न चोय तेंक हें कोन्न तें देखून एक न्ही गू पडटा न्ही तेंगेलो शेण पडटा न्ही साफ करून दवरपा जाय आसलें. तें तूं भितर पडलें न्ही मामी डॅडीनी तापयतालो. आनी तेदो आमी 7 वर्सांची तेशें करून आमी 7 8 वर्सां भुरगीं. मागीर म्हण तूं मामी येयली आनी आमी गेलीं घरा. मुगे पायन आमकां लागून जायते कश्ट केले. हिंगसोन कुट्टोरसोन येवन नेसा येतालो, नेसा येसोन थिंगसोन पोतून कामां वयतालो मडगांव फोखाण न्ही. आमच्या पायन आमकां पासत जायतें केलें, जायतें मिन्स जायतें म्हज्यान सांगो जायना तुमकां. मामी न्ही तो आमकां कितें करपा दिनासलो. तो म्हणटालो तूं काजान कितें हाडलां तूं कर तुगे ड्युटी म्हूण, मुगे भुरग्यांक कामां लायनाक म्हणटालो. आनी आमी केन्ना आयदन धुयन ओ केन्ना रोप धुयन ओ केन्ना बाजारां वचोन ग्रॉसरी करून ओ केन्ना लायक कितें आमी सिलिंडर विलिंडर अशें करून आमगेर नोकोय. हें आमी केन्ना त्रास हें करूं नये. सोसायटी वचोन तांदूळ वाडपाचें ओ कितें हाडपाचें तें आमी केन्ना आमगे करूं ना. पायन आमकां सारकी सुखान तेदी भशेन दवरली. आनी टील मागीर काजार देखून जायन देखून म्हज्या पायन म्हाका सदां म्हणलां तूं तर हॅप्पी ना हूंय जाल्यार यो आपूण तुका पोशीत म्हूण, तुगे पाय आज पासून तुका चोयतलो म्हूण, तुज्या पायक तूं जोड जाल ना म्हूण. म्हज्या पायन म्हाका जायतें केलां. म्हज्या पायन म्हाका केन्ना एक आमी केन्ना कितें करून नोकोय, कित्याक पाय आसतालो पाय सोगलें करून दितालो सारकें आती कोडे सोगलें. आनी आयज आयचो जायत उगडास येता कित्याक मुकोडे पयशे आय पूण मुकोडे ती काम करपाक गोंयान मनीस न्हय. म्हज्या पायन म्हाका हें एक सांगलेलें, बाये तूं कोतोर जाता न्ही कोणाकूय हेल्प करपाक हेल्प कर म्हूण. हांवें केलोय बीन हेल्प आनी चोयलेंय बीन हेल्प करून. पाय हें तुवें म्हाका सांगलोलें न्हू कोणा हेल्प बी कोन्नाक म्हणून, जाल्यार आज हांव न्ही हे हितून आसपा नासलें. हांवें लोकांक हेल्प करून जायती मिस्टेक केली. तुवें आमकां बरें शिकयलें. I really miss you. आयज तुका हांव खूब मीस करता. आयज तर तुका कळ्ळोलें तुगे चेडूं गोंय येवपा आहा म्हूण तूं सारको खुशाल जातालो हांव गोंय येवपा म्हूण कळ्ळें जाल्यार. तूं सारको दोड्यान तेल घालून चोयता म्हणटा तेशें करून तूं म्हाका रावतालो हांव केदो येतो काय म्हूण. आनी म्हाका खबर आसना तो निमाण टायम आसता म्हूण आमगेलो मेळपाचो दोगांयलोय. जेन्ना हांव गोंय पावलें तेन्ना म्हजो पाय म्हाका खोट हेंग मान रडलो एक 5 मिनट देखून आनी हांवूय तेका हेंग मान रडलें 5 मिनट देखून. तेका फकत जाय आसलो हांव गोंयान येयलोलें. सदां म्हणटालो म्हाका कितें सांगो जाय कितें सांगो जाय म्हूण, सांगोकूय पावना. 10 दिसांनी पॅरलायज एटॅक येयलो आनी पांय एक सायडीन धरलो. दोतोरान सांगिल्लें वांचोवपा जावपा ना वतलो म्हूण. तरीकूय भावान तेणी सगलें हें करून बायक परतून बरो केलो. थिंगसोन हांव येवन 5 म्हयन्यांनी पांय जेजून आपोवन येयलो. पाय तुवें आमचे पासत बरें केलें तें कोस्ट आमच्यान केन्नाय सुरो जावपा न्हय. आज ते खंय सुरो जावपा न्हय आनी मुखार केन्नाय सुरो जावपा न्हय. तुवें आमचे पासत कितें केलें तें. म्हज्यान हें म्हणपा जाता. म्हाका येतें जल्म तो दिल जाल्यार म्हाका तूंच मुगेलो म्हाका पाय म्हाका देवान दिल्या पुरो म्हूण. म्हाका म्हण सदां म्हणटालो आपणागेले युरोपियन चेडूं म्हूण, आपणागे चेडूं फॉरेनर दिसत म्हूण. आज तूं म्हाका चोवपा ना आनी म्हाका सांगपाक बी ना कितें हांव चुकोत तें, अशें जाल्यार सांगतालो. आज म्हाका शेअर करपा दिसलें, म्हज्या काळजान कितें जालो तें हांवें शेअर केलें. कित्याक म्हाका भितर हातालें सारकें चिंतलेलें एक व्हिडियो करपा लायता म्हूण कोणाकूय, पूण हांवें म्हणलें ना, हांव मुगे पाय गेली पायगे दोन उतरां हांवूच सांगतलें म्हूण, कित्याक म्हजे बरो आनी कोण सांगतलो कोण ना. बाय हांव देवाक मागोता की देवान तुका आपणागेल्या स्वर्गी राज्यान घेयल्या पुरो म्हूण भितर. आमचे पासत माग बाय. Love you. ही मुगे तुमी दोन उतरां आयकील म्हूण तुमकां चडांत चड देव बरें करूं.